आदी रंग महोत्सव तातूंतलो एक भाग म्हणून आनी त्या आदी रंग महोत्सवा भितर आमची नाटक सुरवात करता म्हळ्यार स्टार्ट करता ही संदी आमच्या नाटकाक मेळिल्ली आसा हाजे बद्दल आयज बरी गजाल की 25 वर्सां भारत रंग महोत्सव मनयता आसतना तेमी आख्खे भारतभर कमीत कमी 30-35 जाग्यांनी अशें वेगवेगळे ल्हान ल्हान मोठे रंगमंच तयार करून नाटकां दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा गोंयांत सुद्दां सांखळी म्हाका दिसता 5 नाटकां दाखयल्ली आसात हे एक सगळे कडेन गोंया बरोबर बाकी आख्ख्या भारतभर तेमी केल्ले आसा पूण तेच बरोबर आमकां जे धरती आबा हें नाटक आमचे रेपर्टरी म्हळ्यार आमचे हांगा तयार केल्लें नाटक जे मेन जो प्लॅटफॉर्म आसा मेन जो रंगमंच आसा दिल्ली ते स्कूल नॅशनल स्कूल ड्रामा हांगा थंय दाखोवपाक मेळटा ही एक बरी गजाल आसा आनी ताका लागून आयज 19 साकून आतां पर्यंत म्हळ्यार 26 जे नाटकां आमची तयार आमच्या कलाकारांनी नाटकां जी तयार करी ती जी बंद पडलेली म्हणजे बंद उरलेली तेजी आयज सुरवात परत आमी केल्ली आसा आनी पयलींच नाटक ज्या नाटकाक बऱ्यापैकी नाटक जाल्लें आसा आमच्या कलाकारांनी आमचे MS तेचे प्रोड्युसर किंवा डायरेक्टर आमचे खूब सुशांत आसात आनी एक बरें नाटक ज्या परत सेरेंडिपिटी सुद्दां जालो महोत्सव तातूंत भितर सुद्दां संदी मेळ्ळी परफॉर्म करपाक आनी आयज दुसरी संदी म्हळ्यार भारत रंग महोत्सव मेळटा ही एक गोंयकारां खातीर कलाकारांनी खातीर आनी जे नाट्य कलाकार आसात तेंचे खातीर एक बरी गजाल आनी ताचे खातीर तांकां आमचे प्रत्येक कलाकार जे आसात जे आमी आतां सगळे जे आमची टीम जी आसा सुशांत एंटायर टीम हांव जावं आमचो MS जावं आमी सगळे मुद्दम जावन वचपाचे आसात आनी 17 तारखेक हो दिल्ली हो कार्यक्रम जातलो आनी हेजे खातीर ताकाच लागून तुमकां इन्फॉर्म करप की कलाकारां भितर ज्यो एक्टिविटी कसल्योच बंद पडची न्ही आनी हेज्या पयलीं ज्यो चालू आसल्यो सगळ्यो त्यो सगळी एक्टिविटी एका फाटोफाट एक परत कार्यरत जावच्यो परत एक फावटी खंय तरी जे कलाकारांचे नांव जे आसलें ते तशेंच तो दर्जो उरचो आनी त्योच एक्टिविटी परत फूल फ्लॅज चालू जावची ह्या माध्यमांतल्यान हेतूंतल्यान एक पावल म्हणूनच ही रेपर्टरीन केल्लें पयलीं नाटक पयलीं नाटकाकच इतलो बरो परफॉर्मन्स आनी इतलो बरो संदी हे आमकां लाभली आसा कसलें नाटक धरती आबा हे नाटक जे आसा हे नाटकाचें नांव धरती आबा आसा जे 150 वर्सां जेन्ना भगवान बिरसा मुंडा हेका जाली आनी हेची जयंती मनोवपा खातीर आख्खे भारतभर अनेक कार्यक्रम जाले गोंयाकय जाले आनी तेज्या आदाराचेर हे धरती आबा म्हणून नाटक तयार जाल्लें आनी तेन्नाय दाखोवप जाल्लें आनी जशें हांवें उदक म्हणलेशें सेरेंडिपिटीक महोत्सवाक बी दाखोवप जालें आनी आयज हांगा भारत रंग महोत्सवाक बी दाखोवप संदी मेळटा भाशा कसली लँग्वेज कसली हिंदी सर आता तुम्ही दिल्ली हिंदीन जाता आसा तर तुम्ही गोंयची जी कलाकारांची जी संघटना बी आसा तांकां तुम्ही इन्वायट केला तांकां व्हरताले का फकत कलाकारूच व्हरताले ना सध्या आमी कलाकार सगळे कलाकाराची टीम घेवन ST 25 लोकांक एकोमोडेट करता आमची टीम ऑलरेडी 35 आसा त्या पलीकडे आमी आनी वचूंक ना सो जवळ जवळ 30 कलाकारांचो संच घेवन आमी वता फकत नाटक सादरीकरण जातले का आनी कलाकारांचो रोल वेगळो त्या हेज्या फंक्शनाक न्ही आमी हांगा पयलो एक नाटक उपयोग जातलो हो आमकां एक संदी मेळ्ळी हे नाटकाक आनी आमकां पयलीं जशें आमी सुरवात करतात हे ताजे भायर आमकां हेका रिलेटेड आनीक आमी कल्चर मिनिस्ट्री कडेन किंवा बाकीचे कडेन आमी थोड्योश्यो मिटींग फीस केल्ल्यो आसात जेणे करून आमकां काही निधी आसतले किंवा आनी काही गजाली आसतले ज्यो जे तेंचे कडेन डिस्कस करून त्यो कार्यरत करपाक आनी फुडें आमकां हें करपाक ते आमी थोडे मिटींग लायन अप केला पूण हो प्रयोग जो आसा तो आमी भारत रंग महोत्सवाक हांव सादर करता तुम्ही सांगितलं प्रोग्राम जायते केले बंद पडले किती कारण बंद म्हणल्यार तशें म्हणल्यार अनेक आतां पळयता आमी आतां सुद्दां आमी कशें केलां सुरेश केसरबाई आसतलो दुसरे आमी आतां खुबशे आमी प्रोग्राम आमचे पयले आसले तातूंतल्यान आमी मुख्यमंत्री कडेन डिस्कशन केल्लें आसा कित्याक कसलोच कार्यक्रम जे पयलीं जाय आज तुमकां खबर आसता तुमकां वेगळें सांगपाची गरज ना कसलोच कार्यक्रम म्हणजे त्या पद्दतीचे कार्यक्रम परत उरपाक जायना आज कला राजीव कला मंदिरात थंय जेन्ना हांव सगळ्यांक प्रिंसिपलान सगळ्यांक घेवन बसलो की तेन्ना कितले स्ट्रायक कितें तेन्ना म्हाका नदरे हाडून दिले की हांगा मेन म्हणल्यार आमचे कडेन आमी राजीव कला मंदिरात चलयतात ते आमकां जागो अपुरो पडटा कमी जाता जेणे करून ते आमी एडजस्टमेंट करून चलचें पडटा काय ओपन स्पेशली प्रॉपर आमकां थिएटर मेळना तेंचें बुकींग आसता आनी कितें आसता आनी आमी भुरग्यांक जशें शिकोवपा जाय ते आमी शिकोवपाक शकना ताका लागून आमकां स्वतंत्र खंय तरी आमची बिल्डींग जाय ताका तर जर आमी
बऱ्यापैकी आमचे कॉलेज चालपा शकता जेन्ना तेणी आपली अडचण सांगली तेजे उपरांत जेन्ना आमची एक मिटींग घेतली बाबा आमी खंय कितें करतले जाल्यार आमचे कडेन 2 जागे आसले त्या जाग्याची पाहणी केली आमी की अशें आसा तेजे खातीर आमी फुडाराक आमी तेजे थंय विचार केल्लो आसा की थंय जर आमकां जर शक्य जालें आनी सीएमा कडेन उलोवन जर आमी सगळ्यो जर गजाली घडल्यो जाल्यार थंय आमी एक स्वतंत्र अशी बांदूं शकता न्ही कित्याक म्हणजे जर आमी दुसऱ्या कडेन आसून आमी रेंट दिता आनी चलयता आनी ती अपुरी जागो पडटा जाल्यार तेच्या खातीर आमी बरे चडांत चड भुरगे हांगा थेटर आर्ट कॉलेजला भायर सरतले जाल्यार आमी साधन सुविधा उपलब्ध करपाक जाय आमच्या रेग्युलेटराचेर आनी कितें उलोवपाक एल्टनाक बीजेपीन घेता जाय